मिसाची भेट सुरू जाता आमी सोगलीं तयार जावया आमचो यादीक भितर सोरता आमी सोगलीं येवकार दिवया आमचो यादीक भितर सोरता आमी सोगलीं तयार जावया पास्का जेवण तयार जातलें जेवणा मेजार बसूंक वेचें जेजूचें पास्क आतां जातलें तशेंच आमचें ताणें करचें जेजूचें पास्क आतां जातलें तशें आमचें ताणें करचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसान तांदूक दवरतेल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांका पोवंक आयलाय तूं पातक्यांका पोवंक आयलाय तूं पातक्यांका पोवंक आयलाय क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोम्या सोम्या काकूत कोर सोडपद वेदांत देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा आप खुशेन मरण सोसूंक आपणाकूच पराधीन करूंक वेतलो ते राती तुज्या एकल्याच पुतान आपलो शिममेद नासलेलो मोग दाखोवंक शिसांच्या सांगाता निमाणें जेवण केलें आनी तें संवसार सोरो पर्यंत नवें बलिदान कशें तेच रातीच्या भोव पवित्र जेवणाक दिनवाशी कालसान आमी हांगा ह्या वेळार एकठांय जाल्या आनी येदा व्हडत्या गुटांतले
तुझे देवीक जिवीत आनी मोग परिपूर्ण परतेन आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान इजिप्ताच्या देसान मोइसेसाक आनी आरोनाक म्हळें, सगळ्या म्हयन्या मदें हो म्हयनो तुमकां पयलो जातलो म्हणजे तुमच्या वर्साचो पयलो म्हयनो. आख्खे इस्रायल पोटचे कडेन उलोवन तांकां सांगात, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा जण एकल्यान आपल्या इनाचो एक मेंढरो घेवचो. दर एका कुटुंबाक एक मेंढरो. आख्या मेंढराचें मांस खावंक एक कुटुंब एकदमूच ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागींच आसा ते शेजाऱ्याक आच्या कुटुंबान मनशां आसात त्या प्रमाणे भागाक घेवचो. जण एकलो कितें खातलो तें पळोवन मेंढरो खावंक कितलो लोक आसूंक जाय तें थारावचें. तो मेंढरो जावंक जाय खोत नाशिल्लो, दादल्या लिंगाचो आनी 1 वर्साचो मेंढरो वो बोकडो बी जावं येत. ह्या म्हयन्याचे 14 तारखेर पर्यंत तें जनवर सांबाळून दवरूंक जाय. मागीर सगळी इस्रायल पोरसां एकठांय जावन सांजेच्या वेळार त्या जनवराचो प्राण काडटली. मागीर ताचें इलें रगत घेवन ज्या घरांनी त्या जनवराचें मांस खावचें आसा त्या घरच्या दारांचे दोनूय कवडांचेर आनी उंबऱ्याचेर तें लावचें. ते राती तें मांस उज्यान भाजून खावंक जाय. खोमीर घालूंक नाशिल्लो उंडो आनी कोडू भाजी घेवन तें मांस खावंक जाय. तुमी तें जेवण करूंक जाय हे भाशेन तुमच्या पेंगटाक बांदात, पांयांक वांडो घालात, हातान एक दांडो घेयात. वेगवेगळी तुमी तें जेवण करतल्यात, कित्याक तो दीस सर्वेस्पराच्या पास्कांचो. ते राती इजिप्तांतल्या देसांतल्यान हांव येतलो आनी सगळ्या मालगोड्यांक जिवेशी मारतलो. मनशांक तशें मनशातींक आनी सगळ्या इजिप्ताच्या देवांक हांव खास लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर तुमी रावतात तीं घरांत दाखोवंक हें रगत जातलें एक खुन्ना. आनी तें रगत दिसती पडटोच हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना फुडें वेतलो आनी जेन्ना हांव इजिप्ताक खास लायतलो तेन्ना तुमकां कांयच वायट जावचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो आनी तुमी तो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी समरून केल्यात, सोंस्तीचे सोंस्तीक. देवाचें उतर हें, ए दिन वासनेचे कास क्रिस्ता रोगतान आमकां वांटो दिता. आनी एक पावट, ए दिन वासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्परान म्हाका इल्लें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणीचें पातू बारतलो. ए दिन वासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण मोलादीक. हांव तुजो साकोर, तुजे साकोरणीचो पूत, म्हजी सांकळी तुवें तोडून उडयल्याय. साबाब, ए दिन वासनेची कास क्रिस्ताच्या रोगतान आमकां वांटो दिता. भाग्यवन पावलून कोरिंथकारान बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भाव भयणीनो, सोम्या कडेन हांव शिकवण घेतली तीच हांवें तुमकां दिली. सोम्या जेजून पराधीन केल्लो ते राती ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. हें म्हजें उगडासाक करात. तेच परी जेवण जातोच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हळें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार.
तुमी तांतले पियेतात तितलेय पावटी सोमी हे पुर्यान ताचें मरण तुमी परगोट करात. देवाचें उतर हें. हांव तुमकां एक नवी आज्ञा दिता, हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पास्काचे परबे आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सोडून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो. ताणें संवसारांत आसलेले आपल्याचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णायेन ताचो मोग करून दाखयलो. ताचें रातचें जेवण चलतना जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान सिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनान घाल्लें. बापान सगळें आपल्या हातांत दिलां. आपूण देवा खावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणो जावन जेजू जेवणावेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपले पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एक तोस्तान उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सरशें गेलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका प्रतिपाल केलो, हांव करतां तें तुका समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हळें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमांव पेद्रून प्रतिपाल केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हळें, नाला, ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगळोच नितळ आसा. तो तुमी नितळ आसात पूण सगळे ना. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो तें तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हळें, सगळे तुमी नितळ नान. ताचे पांय धुवन जातोच आपली आंगवस्त्रां घालून जेजून आपले सुवातेक पोतून आयलो. ताणें म्हळें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो गुरू आनी सोमी जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमीय करचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पास्क मेंढऱ्याच्या रोगताक लागून इस्रायल लोकांक कांयच वायट जावंक ना. तांणी तांच्या दाराचेर ते मेंढराचें रोगत लायलें आनी तांकां कांयच वायट जावंक ना. हाचो संदेश जेजूच्या कुडी रोगताक लागून आमकां केन्नाच वायट जावचें ना. वो आमी वावाट आनी विस्वास जेजूचेर दवरूंक जाय. आयचें दुसरें वाचप आमकां सांगता, जेजूची कूड आनी रोगत नवो मोगाचो करार. आमचे बराबर ताणें करार केला. वो करार केला, मोगाचो करार केला. त्या पासत आमी सगळ्या वेळार हर एक दिसा जेजूक आर्गां दिवंक जाय. ह्या सांतिस्म साक्रामेंताच्या व्हड देण्या खातीर आनी तेच परी पाद्रीपणाच्या देण्या खातीर आमच्या पाद्री खातीर आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय आनी ह्या पाद्री पासत मागोवंक जाय. आनी शेकी शुभ वर्तमानान जेजू शिकयता आमकां खरें मुखेलीपण. खरें मुखेलीपण जावन आसा सेवा चाकरेचें मुखेलीपण. आमच्या मुखेल्या पासत आनी आमी हें जेजून शिकयलां तें आमी सेवा चाकरीचें मुखेलीपण आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी ह्या मुखेलीपणाक
पोरमोणें चलोंक जाय अशें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, जेसून पांय धुले आनी पूण ह्या वर्सा कोरोना पिडेक लागून ही आमची रीत आमच्यान करूंक जायना, पूण आमी हे जेजूचे करुणेचो उगडास करुया. जेवणा वेळो जेजू उठलो, एका तोस्तान घाले उदक, शिसांचे पांय धुवंक लागलो, नमुनो तांकां दिलो. सोम्या मोजे तूं पांय धुताय, जेजून असो जबाब दिलो. तुजे पांय हांव धुयना जाल्यार म्हजे सोंगी तुका ना वांटो. जे हांव आतां तुका करता ना तूं आतां समजूंक तयार, कित्याक हांवें अशें केलें मागीर तुका कळोन येतलें. आमचो प्रभू आमचो गुरू असो तुमी म्हाका लेखतात. हांव निजप्रभू हांव निजगुरू देखून तुमी खरें सांगतात. हांवें केलां तशेंच करात, हांवें तुमचे जोर पांय धुले. एकामेकाचे पांय दिवच्याक तुमी सदां तयार आसचे. एकामेकाचो मोग करात, अशें तुमी करशात जाल्यार म्हज्या शिसांक पळोवन रोकडो शीस म्हूण वळखतलो संवसार. नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केलो, तसोच तुमी आतां करचो मोग तुमच्या भाव भयणांचो. भावार्थ विस्वास मोग इतीन सदां तोगू तुमच्या काळजान. सगळ्या परस अदीक व्हड तो मोग तोखता सासना सासनांक. जेजू आमच्या जिविताचो मास याज्ञिका मिसा पेटे आनी सेवे वरवीं जेजू आपलो मोग झांकोवंक आपयता. हे मनान दवरून थोडी आमची मागणी बापाक उबारुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या याज्ञिकांनी जेजू बऱ्या गवळ्या भाशेन उर्बेर आनी खुशालकायेन आपल्या सेवांक सेवा चाकरी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली नोयपूण पुरचेची सेवा चाकरी करूंक तांकांच बापाचो जानवाय मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. मिसाचे बेठेन वांटो घेवन जेजूचो मोग आनी बरेपण भोवूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सगळ्या वेळार दुसऱ्याची गरज वळखून ल्हानविकायेन आनी मोगान सेवा चाकरी करूंक आमकां बापाची कोठाय मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक,
आमची काकूट कर. आमच्यो खासगी गोडसो आमी करुया. बापा, ह्या मागण्या वरवीं तुजो मोग आनी सेवा करूंक आमी तुजो आदार मागला. आमचें मागणें आयकून घे. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. उंडोवायणान आमी आयल्या अंतरेकान ओपून दिता. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता. प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो. सासनां सासनां देवाक सोय. सासनां सासनां देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन. सासनां सासनां देवाक सोय. सासनां सासनां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपूत पितारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवीक सभेच्या आदवा सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, जितले फावटी हो जेजूचो कुडी रोगताचो योद्न आमी समरमतांव तितले फावटी आमचे सोडवणेचें काम तूं चलून व्हरताय. देखून भक्तीपणी ह्या सोडवणेच्या गुटान वांटो घेवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपूत विदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकाय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो हो योद्न ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटोवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमीच ही भेटोवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां घोटाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोले ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोडदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय जोय. असल्या दिनवाशी काळसान बो दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता.
तुजे कातोलीक पवित सोबे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय आखे पृथ्वीचे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच पोरी आमी ती भेटयता तुज्या साखरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा पासत ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा पासत आनी दोन दुतांनी परगोटलेलो तोच कोरो बाबाळ सांबाळटेल्या आनी शिकयतेल्या पासत सर्वेस्परा तुज्या चाकरांच आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेळी भोवतणी एकठांय जालेल्या आमच्या सोमेस्तांची दया कर. आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासणाच्या जिव्या आनी खरे देवा तुका वाकोणुगे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमा सोमेस्तांक लागच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित सोबेच्या एकवटान आमी आयज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत पराधीन जालो तो भोव पवित्र दीस समरमता आनी त्याच देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सदांच अंकवार माये मारयेक आमी भक्तीन म्हण दिता. तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवन जोसेक तशेंच भाग्यवन पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोब जुआंव तोमास जाकोब फिलीप बार्तोलोमेव मातेव सिमोन आनी तादेव लिन क्लेमेंट शिस्त कॉर्नेल सिप्रियान लोरेस क्रिसोगन जुआंव आनी पावलो कॉस्म आनी दामियांव या तुज्या दोन दुतांक आनी रोगसाक्षांक आनी सोमेस तुज्या भाग्यवंतांक आमी वण दिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुज्या मुनियाऱ्याची आनी सगळ्या कुटुंबाची इदेणी मानून घे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आपले कुडीच्या आनी रोगताच्या बलिदान आपल्या शिसांनी तें भेटोवच्या तुवें दिल्लें त्या दिसा उगडासाक आमी ती समर्पिता. ह्या जिवितान तुजी सवस्काय आमकां दी. सासणाचे कास्तेंतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मोदें दयेन आमकां घे. देवा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद कर आनी ती मानून घे. ती खरीपणीक आत्मिकान तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर. आमच्या आनी सोमेस मनशाचे सोडवणे पासत कोश्ट मरण सोसूंक आदल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा ताणें आपल्या पवितांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोदपोदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरींचे वंशातोच ताणें आपल्या पवितांनी खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. मोच्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोतेलें. हे मोच्या उगडासा कोरात.
Bavartaso good por gotuya Jesu melo Jesu Chivon sala Jesu Novian yetolo Bapa, आमी तुझे मुनियारी आनी तुझी पोरसा तुझ्या पुता आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहिमेवून देवा आमी तुका समोर पिता ही निर्मूळ पवित आनी संपूर्ण बोली हो जिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स हांचे तूं प्रसन्न जावन तुझी दयाळ दिश्काल तुझ्या नितीबोंसाकला आबेलाची देणी बावार्थ्याच्या बापा अब्रामाचो योग आनी तुझ्या याज्ञिका मेल्किसेदेकाची भिटवणी तुवें मानून घेतली तेच पोरी हेंय बलिदान तुका मानो सर्वपदवेदार बापा तूं सब दूत हें बलिदान स्वर्गात तुजे मुखार बरें म्हूण आमी खालतेपणी मागता अशें वेली वेली तुज्या पुताची भोव पवीत कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची काकूट कोर पावर्ताची मोर आसून ते आमचे आदीं गेल्यान आनी विसोवान आसात तांकां आनी क्रिस्तताय मेलेल्या समेस्तांक तुज्या गोपान दुसवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतेल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका पूण आमचीं पातकां बोगोस आनी सुवाविस्तेस मातियास बार्नबास इनास आलेक्झांडर मार्सेलीन पेद्रू फेलिसितात पेरपेत आगाथा लुसी आग्नेस सेसील अनास्तास ह्या तुज्या दोंदुताच्या आनी रोगसांगच्यांच्या आनी सोमेस तुज्या भक्तांच्या सोम्यान आमकां एकठांय कोर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताजे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सोद बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवीत कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बाबा सोडवंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन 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 आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंदीर घेवन गावोया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेणिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसार
पाप काडटोले आमची काकूत कोर आमची काकूत कोर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतां ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका व्यंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये जेजू म्हाका तुजी गरज सुके सोमणीक तोशें उदक तुज्या दिव्याक बळबिसलेचें यंत्राक चलूंक बळ उबेचें तुज्या दिव्याक बळबिसलेचें यंत्राक चलूंक बळ उबेचें तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेजू आनी पदवी सर पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी ताच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव हे प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सट पदवेदारा देवा तुज्या पुताच्या पवित्र जेवणान तूं आमकां ह्या संवसारांत वांटो दिताय आनी तातूंत तुज्या जिवान आमकां भरताय तशेंच सर्गीच्या जेवणान वांटो दिवन आमकां सासणांक दादोशी कोर म्हूण मागतांव
तुझ्या पुता जेसूचे नावी. आता आमी सांतिस्म साक्रामेंताक मान दिवया, वाखाणणी दिवया. गांवतून जिबे उमेदीन वर्त्या कुटांचें किर्तन, मोहिमे वोन तारका कुडीक ओमोर रोगताक गायोन. उदारा वोइन सोम दिल्या सोडबोंडारा रायाचें. शरीर तुवें कुरसावयलें रोगोत फारीकपणाचें. निमाण्या जेवणा राती बाबांक घेवंक मेजार बसलो, आनी आदली सोमुर्ती पुर्णायेन पाळो दिलो. पास्का जेवणार आपलो मोग संपुर्णायेक पावयलो. जेवण कशें आपणाकूच शिसाच्या हातान घालो. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोयतीवोन पुताक ताच्या. मुरगोटून काळीस तोंडान वोंडुया वाखाणुया. उपसोल्ल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवितात्म्यांक. संस्कारोक कालतेपणान मान दिवया सासना सासना.